साई सदा राखून तो रावलाय मोडा मोगान सोम्या उंड्या रुपार लिपोन हजारा साई सदा राखून तो रावलाय मोडा मोगान सोम्या सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां दैविका खूण तुजी भोगली सोम्या आमी वेंगेन तुज्या घेतलाय पाती आमी तरी दैविका खूण तुजी भोगली सोम्या आमी वेंगेन तुज्या घेतलाय पाती आमी तरी सर पडून तुका भक्ती वंदितां निजा देवा तुका आराधितां सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां तुवें खुर्सा पर्यंत सोम्या मोगतो केलोय आमचो वर्ते दयेन तुजे खावणे तावून तुवें खुर्सा पर्यंत सोम्या मोगतो केलोय आमचो वर्ते दयेन तुजे सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां वेळार भक्तीन गायली तुजी स्तुती भोगली सोम्या आमी तुजी सकत वर्ती कष्टा वेळार भक्तीन गायली तुजी स्तुती भोगली सोम्या आमी तुजी सकत वर्ती सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां आशेवन आयल्याव आमी तुजे ते समाधान करताय तूं फळादीक आमचे हे आराधन आशेवन आयल्याव आमी तुजे ते समाधान करताय तूं फळादीक आमचे हे आराधन सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां सावडेक तुज्या राखतां आमी आज त्रेगान वेंगेंत आमकां तूं धर तुजे वर्ते दयेन सावडेक तुज्या राखतां आमी आज त्रेगान वेंगेंत आमकां धर तुजे वर्ते दयेन
आराधिता सरपडून तुका भक्तीन वंदिता निजा देवा तुका आराधिता Alleluia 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 Somia Gesù, ai sovodis तुवें म्हाका फावो केल्ल्याक तुका हांव अर्गांदिता ह्या बोपय साक्रामेंतान उंड्या रुपार तूं हजार आसाय देखून तुका हांव अर्गांदिता वो थोडो वेळ हांगासर आराधन करूंक म्हाका अवकाश दिल्ले खातीर तुका हांव अर्गांदिता म्हाका एक कुटाम ओरिजिनी फावो केल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गांदिता म्हज्या कुटुंबांत आवय बापय भाव भयणी भुरगीं बाळां कायस्थ वडिलां कुटुंबादारां सैरी दैरी फावो केल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गांदिता म्हज्या सगळे जिणेंत म्हजें सगळें आसून म्हज्या सुखांत तशें दुखांत भलायकेंत तशें पिडेंत बऱ्या वायटांत जीक आनी सलवणेंत आसल्या खातीर तुका हांव अर्गांदिता म्हज्या जिणेंतल्या हर एका घडीत आनी हर एक घडयांनी तूं आसलेले खातीर तुका हांव अर्गांदिता कश्टा अनवरातावन पिडे चिडेतावन वायट वडण्यांतावन म्हाका पयस दवरलेल्या खातीर तुका हांव अर्गांदिता म्हाका कितें गरजेचें कितें म्हाका फोव आशिल्लें तें सगळें फावो केल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गांदिता अर्गां तुका सोम्यान जेजू फोगळाव तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्यान जेजू स्तुती तुका सोम्यान जेजू मान तुका सोम्यान जेजू नमन तुका सोम्यान जेजू वाकणी तुका सोम्यान जेजू फोगळीक तुका सोम्यान जेजू प्रणिपात तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्यान जेजू आमचे फुडें आसच्या सोम्याक आमी पडून नमस्कार करूया आराधनानी वंदन करून जीवन ये आमचे समर्पिता आमचे जिणेंत जायते बरे काम सोम्यान आमकां केलां त्या खातीर कसलीय घडीत आमच्या जिणेंत घडलेली आशिल्ली कसलीय मनशां आमच्या जिवितांत आमी भेटलेली आशिल्ली वा खंयच्याय परिस्थितींत आमी फूट केलां आशिल्लें पण हर एका घडीत आमी स्वामी तुजे सवाय आसा
तो आमकां राखता आमकां सांबाळटा. थोडे थोडे मनशां स्नेमान सोम्याक आमी सोदून प्रयत्न करता पूण निरंतर तो आमचो सगळें आसता. त्या सोम्याक आमी वंदयता आमची जावा. सोम्या आमी तुका वंदयता. सोम्या आमी तुका वंदिता. ओ दीस तुवें म्हाका फोव केले खातीर. सोम्या आमी तुका वंदिता. म्हजे सगळें सदांच तूं आसलेले खातीर. सोम्या आमी तुका वंदिता. थोड्या वेळार दान करून म्हाका हें बाप फोव केले खातीर. सोम्या आमी तुका वंदिता. म्हाका हे कुटाम तुवें दया केले खातीर. सोम्या आमी तुका वंदिता. म्हाका एक बरी जिणी फोव केले खातीर. सोम्या आमी तुका वंदिता. आमच्या कुटुंबांतल्या संद्यां खातीर. सोम्या आमी तुका वंदिता. जे जिणेन घडलेले आसत गणिता खातीर. सोम्या आमी तुका वंदिता. म्हज्या गुणेपणान आनी अस्कताय संदर्भात तूं म्हजे सगळे सदांच आसलेले खातीर. सोम्या आमी तुका वंदिता. म्हज्या कश्टांच्या संदर्भात तुवें म्हाका सणेन आसले खातीर. सोम्या आमी तुका वंदिता. गुणेपण अस्कताय कश्ट भोगल्यार तूं म्हजे सगळे सदांच आसलेले खातीर. सोम्या आमी तुका वंदिता. तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन म्हजी उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सोम्या आमी तुका वंदिता. तुमचे उले नमस्कार करता. सोम्या आमी तुका वंदिता. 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 वंदिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. सोम्यान केल्ल्या सत बरेपणाक आमकां सोद गावडया. Sommiasso आशीर्वाद सच्चा मैं दिव्य मरियम इन गपियां की
बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. तुमी महिमा सासना सासना एका ताळ्यान हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमी नावाडता. आमेन. हे देवा, विचित्र सक्रमेंटाका तुझ्या कष्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणचो फळ सदां सामके दयाळू मोगासारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर. जोजी एकाने रास करताय सासणाच्या सासणा. आमेन. देवा तुवें कापुचिनी आसा सांपाद्रे पियो तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशेष तरान वांटेले जावचे वर्तेंबाक फावो केलें. ताचे विनातेन कितें हांव ओत्रे कोण मागतां ही कृपा दया कर. आनी चड सावन जेजूच्या मरणांत एक सावन जियोवची आनी ताच्या जिवंतपणाचे महिमेन पावची कृपा तूं म्हाका फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. ये म्हज्या जेसू तुवें सांगलां मागा आनी तुमी घेतल्यात सदां आनी तुमकां मेळटलें बडय आनी तुमकां उक्तें जातलें. आपलें हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळचें कर. आमचे सर ते सावा इरादे मागणे ह्या वेळार आमी सांपाद्रे पियोच्या पांयां तळा दवरया. प्रितिका हाची पिडा गुणजोवचे खातीर लोन फारीक करूंक आदार मेळचे खातीर फाल्यां आस्पत्रेंत सर्जरी आसच्या डेन्झिल मोंतेरोच्या भलायके खातीर सानिया मिनेझस हाच्या भलायके खातीर विल्मा मोंतेरो हाच्या तेसांवा खातीर रंजिता लुईस हाच्या तेसांवा खातीर माउरेल डिसोजाच्या बऱ्या फुडारा खातीर जॉसलिन मतायसाच्या बऱ्या कुटुंब जिविता खातीर स्वीटी फर्नांडिसाच्या प्रत्येक इराद्या खातीर आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुझे कुशे सर्गा जाता तसे संसारान साव आमचो दिसपट्टो ग्रास समकानी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन भरलेले स्मी तुझे संगता श्रामिता तू सदैव फळ तुझे कुशेंचे साव भगवंती मरिये देवाचे मये अमोप्या खाते विनादिकर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या शादी नशात आनी सदा सर्वदा आमेन जेजूच्या पवित्र कळसा तुझे रामपत येता ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय तसो हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीय स्वभाव तुमकां दितलो आपल्या बापा कडेन तुजें नांव मागता तेंच म्हाका फावो कर आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रासम कायूं तुजे कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास समकानी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेंबरले तुझे संगता श्रामिता तू सदैव फळ तुझे कुशेंचे साव भगवंती मरिये देवाचे मया मोप्या खाते विनादिकर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या शादी नशात आनी सदा सर्वदा आमेन जेजूच्या पवित्र कळसा तुझे रामपत येता ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजी उतरां सराशिना आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत भरवसा आसा सांपाद्र पियोच्या मजतीन आमकां लाभलेल्या सर उपकारांक आमी अर्गां दिवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजे कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास समकानी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन भरलेले स्मी तुजे संगता श्रामिता तू सदैव फळ तुजे कुशेंचे जावं भगवंती मरिये देवाचे मया मोप्या खाते विनादिकर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या शादी नशात आनी सदा सर्वदा आमेन जेजूच्या पवित्र कळसा तुझे रामपत येता हे जेजूच्या पवित्र कळसा कश्टातल्या ते दया दाखय नासतना रावचे तुका आसात आमचे निर्भागी पातक्यांचेर तुजी काकूळ दाखय तुजी आनी आमची मोवाळाबाई मरेच्या दुखेस्त आनी दुलोबी काळजा मरेपात आमी तुजे लागची मागणी करपा तूं आमकां लाभय नमान रणिये काकुळतीचे मये नमान आमच्या जिवा अमृतान भरवशा तुका मेलो मरताम परदेशी वेची बाळकां ह्या दुखाच्या आंकडांत आसताम आजकार उजकासून आमी तुका अर्दान करतां तर आमचे शिकये हे काकुळचे दोळे आमचेर परती आनी ह्या परदेशी उपरांत तुजे कुशे सदैव फळ जेजू आमकां दाखय हे दयाळी हे मुगाळी हे दुलभी ओंकार मरे भगवंती देवाची मेमा बसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौजांचे गती सांजुजे जेजूच्या पसक्या बापा आमा बसत विनादी कर सांपियो आमा बसत विनादी कर सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा बसत विनादी कर हा बापा एकाल तो जावन जियेल्या आमा बसत विनादी कर कष्टान वरां तिरासान सांभाळलेल्या आमा बसत विनादी कर फ्रांसिस आसिसाच्या पटलावदारा आमा बसत विनादी कर कपचिन वर्दीच्या अलंकारा आमा बसत विनादी कर सोम्याच्या पाशमाच्या गायाने नेटेलेल्या आमा बसत विनादी कर देवकरिस्तांत भक्तीन भरलेल्या आमा बसत विनादी कर कुंसारीच्या सक्रमेंता मुखान बापाची एकाकुळ तू दाखयलेल्या आमा बसत विनादी कर विधेयपणाच्या आदर्शा आमा बसत विनादी कर मागण्या तिरासान सांभाळलेल्या आमा बसत विनादी कर तुझ्या संतीपणांत कालतो जाल्ल्या आमा बसत विनादी कर सर ह्या जगांक आदर्श जाल्ल्या आमा बसत विनादी कर आत्म्याचे बचवे खातीर वावुरलेल्या आमा बसत विनादी कर पिडेस्तां भलायकेच्या दायजा आमा बसत विनादी कर गरजेवंतांक तक्षण पावच्या आमा बसत विनादी कर तुका उलो मारतल्यांच्या भरवशा आमा बसत विनादी कर आमा समेस्तांच्या आदारा आमा बसत विनादी कर सांपियो आमा पसत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौजांची गती ये देवा तुझ्या सेवका सांपियो समर्पित जिनेका पणून दिवन विविध कृपे देण्यानी भरलोय आणि भगवान फ्रांसिसाच्या शेतान क्रिस्तसो याजक जावन मागलोय ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसान तिरासतानेन रावून क्रिस्ताक साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुजे कृपे देण्यानी भर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन
सर्वेस्पोर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकूं आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमी सांपियोचेर दवरलेले भक्त म्हणून घेवं आनी तुमची मागणी फळादी करूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. ह्या मिसा वेळार ह्या सर्त सांवा खातीर आमी मागुया. सांपियो लागीं विशेष ते सांवा खातीर हांगासर मागता क्लिटा प्रभू फेर्नांडीस, एलियास डिसोजा एका प्रत्येक इराद्या खातीर हांगासर ते सांव दिलां. सांत आंतोनीच्या मजतीन लाभलेल्या उपकारार गणिता निहाल रेगो, सांपियोच्या मजतीन लाभलेल्या उपकारां खातीर अर्घां दिता दुर्सीन मोंतेरो. ह्या सर्ते सावा सवे आमच्या बेनेफॅक्टरां पासून एस एम मेदाने पासून हें कॉपेल बांदून कुमो केल्ल्या समेस्तां पासून आनी तुमचे पासून हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्त ते सा पाद्रे पियोच्या भक्तिकाणो हर एका वेळार आमी मागणें करतना देवा लागीं आनी हेरां लागीं आमी आमचो संबंद वाडयता. आमच्या मोतीक समाधान मेळटा आनी ह्या संबंदा वरवीं आमी ह्या संवसारांत जियेता. मागण्या वरवीं मात्र आमी जियोंक शकता म्हूण जेजू आज आमकां सांगता. खंयसर दोग वा एक संगता मेळटात तांचे सवे तांचे मदेगात हांव आसा म्हणटा जेजू. सा पाद्रे पियोचे भक्तीपण आदारतल्यांक आमकां सा पाद्रे पियोची मागण्याची जिन्स एक मेलफांत एक प्रेरण. हे मिसाचें बलिदान आमी फावती परी पेटोवचे खातीर आमची पथकां आमी वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया. हांव पथकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगे सदां सोमकां सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा, तुझे दैवी कृपेन तुझ्या याजका सांपियोग तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या घायांनी नेटून ताच्या कुर्साच्या मिस्त्रान भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसावाद्वारी तुझ्या गणित मोगाची दयामया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावूंक आनी संतोशान ताचे महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. द्वितीय पुस्तकांतले वाचप. मोइजे मोआबाच्या मैदानांतावन नेबो पर्वताचेर जेरिको मुखल्या पिस्काच्या शिकाराचेर चडलो आनी सर्वेच परान ताका सगलो देश दाखयलो. दान पर्यंत गिलेयाद, सगळे नफ्ताली, एफ्राइमाचो आनी मनसेचो प्रदेश, अस्तंतेच्या दर्या पर्यंत जुदाचो सगलो प्रदेश, नेगेब आनी जोवारा पर्यंत काजरा माडांनी भरलेल्या जेरिको शहराच्या फालक्याचे मैदान आनी सर्वेस्परान ताका म्हळें, वस्सू तो देश जो हांव अब्राहमाक, इसाकाक आनी जाकोबाक दितलो म्हूण हांवें सोपूत घेतिल्लो, म्हणून हांव तो तुजे संततीक दितलो. तुज्याच दोळ्यांनी हांवें तो तुका पळोवंक दिलो. पूण तूं न्हंय उतरून थंय वेसोनाय. थंय मोआबाच्या देशान मोइजे सर्वेस्पराचो सेवक सर्वेस्परान सांगले प्रमाणे मेलो. मोआबाच्या देशान बेत पेयोरा मुखार आसलेल्या फालक्यान ताका मातयेक पायलो. पूण ताच्या निकेपाची सुवात खंय आसा म्हूण आज पर्यंत कोणाकच कळीत ना. मोइजे 120 वर्साचे प्रायेर मेलो. पूण ताचे दोळे मंद जावंक नातले आनी ताचे बोळ देवूंक नातले. इस्रायेलीतांनी मोइजे पासोत मोआबाच्या मैदानार 30 दीस रुदान केलें आनी अशें ताचे पासोत रुदानाचो काळ संपयलो. नूनाचो पूत जोशुआ जाणवयाच्या आत्म्यान बरोवन आसलो, कित्याक मोइजेन ताचेर आपले हात दवरले. सर्वेस्परान मोइजेक दिल्लो आदेश पाळून इस्रायेलीतांनी ताचें उतार आयकलें. ह्या उपरांत मोइजे तसलो प्रवादी इस्रायेलान उपजूंक ना. सर्वेस्पर ताचे कडेन मुखामुखी उलयिल्लो. इजिप्तान फारव्या विरोध, ताच्या सर सेवका विरोध आनी ताच्या सगळ्या देशा विरोध खुणा आनी अजापां करूंक सर्वेस्परान धाडिल्ल्या मोइजे सारको हेर कोणूच प्रवादी ना. सगळ्या इस्रायेलाच्या दोळ्या मुखार मोइजेन केल्ली तसली व्हड आनी भयंकर कृत्यां हेर खंयच्याच प्रवाद्यान करूंक नात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. महिमा गीता
सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. ते वेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तूं वच आनी ताची सूख तुजे आनी ताचे मदें गुटाण ताका दाखोवन दी. तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें फाटीं हाडलोय म्हूण जालें. पूण तो तुका आयकना जाय जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे सांगात आपण व्हर. कित्याक हर एक फिर्याद दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आनी तो तांकां आयकना जाय जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय. आनी तो सभेकी आयकना जाय जाल्यार तो एक अणभवार्थी आनी सुका घरा बरी ताका लेखून ताका सोन सोड. देखून सतत हांव तुमकां सांगता, जे कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें, आनी जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडून आसतलें. ते शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग जण एक मनाचे जावन खंयची वस्त मागती जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा तेग म्हजे नवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मदगात. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका ख्रिस्ता. जंय दोग वा तेग म्हजे नवी संगता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मोदेगात. जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाळ भावणां आनी भयणीनो, आयची दोनी वचपां आमकां मागण्या विशयां सांगतात. थोडी मागणी करतात, थोड्या मागण्या करूंक जायना. तशें कशें मागणी करिनातल्यान कशें मागण्याच्या पंगडा काडचें ह्या विशयांत आयचें वंजेल आमकां सांगता. आनी मागणे करतल्यांक देवाचो गूढ अणभव आसूंक जाय. मोइजेचो दाखलो पयले वचपांत आमी आयकलो. ताका देवान आपयतना 80 वर्सां जाल्लीं, 80 वर्सां जाल्लीं. आमच्यान कोणी 80 वर्सां जाल्लीं आसात आमचे पयली. आमची माय आसूं पुरो हाळे 80 वर्सां जाल्लीं आसात. वय वय कितलें तुमकां मोगाळ बाबा? कितलें? 83 जावं दी. बरें बरें, भलायकी आनी बरी आसूं दी. देव तुमकां राखून दी, सांबाळ दिया. बसी तुमकां आज 83 जाल्ल्याक देवान आपोवन सांगो पुरो आज वाड्याचो गुरकार जा आनी 5 वर्सां तुवें सेवा दिजे म्हळ्यार तुका कशें बोगात आनी सांगचें. त्या वर्सांच्या प्रायर आमकां धैर्य पावना, प्राय जाताना. पापा फ्रांसिसाक 70 आनी 6 वर्सांच्या प्रायेर ताका पाप साहेब म्हूण चुनायत केल्लो. आनी चुनायत केल्ल्या वेळार ताका एकच पोपीस आसलें. एक पोपीस काडलें ताचें, तुमकां कळीत आसा. त्या वेळार तो म्हणलो, हांव पाप साहेब जावन एका पोपिसांत सगळो संवसार आत्मीक तरान चलयतलो. हांवें चलोवचें न्ही, तो देव चलयतलो म्हजे मुखांत. आनी त्या उपरांत 12 वर्सां लागीं 13 वर्सां म्हणयत ताणें ह्या पोवीस सभेंत एका पोपिसांत देवाचें काम, देवाचें मिसांव मुंदारून येलें. मोइजेक देवान आपयतना 80 वर्सां जाल्लीं. आनी ताच्या उपरांत आज हेच्या वंजेलांत 120 वर्सां जाल्यां ताका. म्हळ्यार 40 वर्सां इजिप्तांत हांव बसयल्ल्या गांवां हेच्या पैनार ते दोंगरा मदें गुवण निमाणें जॉर्दान न्हंयच्या लागीं पावता आसतना देव ताका म्हणटा, तूं जॉर्दान न्हंय उतरूंचो नाय. जोशुआ हें काम मुखारसून व्हरतलो. आनी मोइजे देवाच्या कुशेक कल्तिमान घालता. पूण
ह्या 80 वर्सां तावन 120 वर्सां पर्यंत देवाचो संबंद तसो आगाध. ताणें सगळ्या त्या इस्रायल लोकांक सांगात हाडलें आनी लोक पुरपुरलो. हांगासर उदक ना, हांगासर खावंक ना जाल्यार ताच्या मागण्याच्या बळा वरवीं ताणें ताच्या भावांक ताच्या भयणीक म्हणयेत, ते एकच कुळी ती इस्रायल कुळी, तांकां सांगाता दवरचें जाल्यार तितलें सलीस नासलें. उपादेश ताणें तांकां दिले आनी कायदे तांकां दिले आनी देवा आनी मनशां मदें म्हळ्यार इस्रायला मदें सल्लो ताणें केलो. हें सगळें ताणें करीत जाल्यार ताका प्रेरण तसो देवा लागीं आसलो तो संबंद आनी उपरांत हेरां लागीं ताणें दवरलो तो संबंद. देखून मागण्या वरवीं मस्त बदलाव जाता. मागण्यांत आमी थोडे फावटी अस्कत आसता. एकलो पाद्राबा लागीं गेलो आनी म्हणालो खंय, पाद्राबा म्हजी बायल बरी ना, तुमी मागचे आज. पाद्राब उठलो आनी सक्कट पिडेस्त तांकां खातीर ताणें मागोवंक सुरू केलें. तेन्ना वो म्हणालो खंय, फादर रावा, म्हज्या बायले खातीर मात्र मागा, कित्याक म्हळ्यार म्हजो शेजार म्हजो दुस्मान आहा, ताची बायल बरी ना, तुमी मागतना ती बरी जाय जाल्यार. त्या खातीर पाद्राबान म्हळें, आडे सायबा, म्हज्या बायले खातीर, म्हज्या भुरग्यां खातीर आनी म्हजे खातीर मागल्यार आमी मस्त अस्कत. मनशा सायबान मस्त अस्कत, म्हाका तें जाय, म्हाका हें जाय. पूण जेराल तरान सर लोकां खातीर आमी मागुया. मोइसेन कशें सगळ्या लोकांक एक कर न्हू मुखार गेलें, तशें आमच्या मागण्यांत ती आमी सर लोकांक सांगात हाडचें. खाली फकत कातोलिकां खातीर मात्र न्ही, हेर धर्मांच्या लोकां खातीर आमी सांगात हाडचें. आमच्या राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांक आमी सांगातान आमच्या मागण्यांत आमी सांगातान मागल्यार तें मागणें बळादी जाता. देखून फादरा म्हणालो खंय, केदळ आमी हर एकली ह्या सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर आमी सांगाता मागता, तेदळ आमचें मागणें बलिश्ट जाता, शक्तिवंत जाता. नाजाल्यार आमी अस्कत जावन एकसुरी जावन उरता. मागण्यांत आमी थोडे फावटी एकसुरी जाता. कित्याक आमकां मागल्लें मेळना. कित्याक मेळना? आमी आमचे खातीर मात मागचें, तितलो स्वार्थ आमकां. हेरां खातीर मागूंक आमकां नाका. त्या खातीर निस्वार्थी जावन केदळ आमी मागता, देव तुका दितलोच. निस्वार्थी नितळ मनाची कितली मागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. नितळ मन, नितळ काळीज आमच्या मागण्यांत हे आसल्यार तुका कांयच उणें पडचें ना. देखून पापा फ्रांसिसान सगळ्या ताच्या जिवितांत प्रायस्त जाल्यारय ताणें सगळ्या लोकांक सांगाता हाडलें. भगिवंत पाप सैब तो भगिवंत बेगीन ताका सांतवून पासारूंक आसतालें. कित्याक म्हळ्यार तसली अपुर्बायेची मागण्याची जिणी तो जियेल्लो आनी लोकांक ताणें सांगाता हाडलें. आमकां एक प्रेरण, एक बरो पाप सैब म्हणून. देखून आज सांत पाद्री पियो आमकां नेक देख. सांत पाद्री पियोचे पंगड सगळ्या संवसारांत कितले आसात म्हणना. तुमी इटली गेल्यार हर एका घडये आज सकाळ सांजे म्हणसर ते पंगड अमेरिकातावन, ऑस्ट्रेलियातावन, युरोपातावन आनी गल्फातावणी ते पंगड येवनूच आसा. ते मागतात. कित्याक? सगळ्या संवसारा पाद्री पियोन सांगाता मागण्या वरवीं एक केलां. देखून असो ताच्या जिवितांत दोन कडेन आसले दाखले मस्त आसात. तो थंय आसतालो, हांगा आसतालो. कित्याक? ते मागण्या वरवीं तो सगळ्यांक पावतालो, सगळ्यांच्या गरजेक तो पावतालो. देखून सांत पाद्री पियो आमकां एक आदर्श. आज आमी इतली जाणां सांगाता ह्या चापलांत कोपेलांत आसा जाल्यार हें जेजूचें उतर आज न्ही जाता. जंय कोण दोग वा ते एक म्हजे नांवे मेळटात तांचे मदें गात हांव आसां. देखून ह्या मिसाच्या बलिदानाक आज आमी हांगासर आयल्या. जेजू उंडो मोडून म्हाका आनी तुका दिता आनी म्हणटा, गे बाबा भयणी वो उंडो हें म्हजें मांस. हांवें तुजे एकल्या खातीर हांव कुर्सार मेल्लो न्ही, सगळ्या मनशा कुळाच्या पथका खातीर कुर्सार मेल्लो. हें मांस तुका बळ दिवन दी, घटाय दिवन दी. हेरां खातीर माग. गे वो वायन हें म्हजें रगत, तुजे कुडींत आनी म्हजे कुडींत मळचें रगत. कशें म्हजें रगत हांवें हेरां खातीर भेटयलें, आज तुजें रगत, तुजी जिणी हेरां खातीर भेटयलेली जावं. देखून हें मिसाचें बलिदान जावन आमी घरा वयता आसतना आज हें देवाचें उतर आमी घेवया. जंय दोग वा तेग म्हजे नांवे सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मदें गात. आमेन.
तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानवलें तसलें जावं म्हूण म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या निक्या शुभेच्छा देवाक सगळेस्पर मानून घेव. बापा तुज्या सेवका सांपियो सवगडास काडून आमी ही दाणां तुका भेटयता ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून पावूं हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर काळे आनी सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या संता भक्ता सवे तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्याचो मुकूट तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणेद्वारी तूं आमकां आदर्श दिताय ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय आनी तुजे कुरपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भाव भयणींते एकवटायताय अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावं ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा देखून सगळ्या देवदूतां आनी संता भक्तां सांगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें कीर्तन एकाच ताळ्यान गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस मरण सुसंगेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन भासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पदकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करा.
भावार्थ सो घोट परगटूया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो होंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता. पवित्रत्न वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे येसाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारण मरण पावल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मरण पावल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाचे मे संगती, भगवान जुजे तिचो पती, भगवान धर्मदुता आनी सर काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर असिसीच्या सान फ्रांसीस आनी सान क्लारा, सांत आंतोनी, सान पियो बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पयस जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान उतरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पथकांतलें सुटाय आनी सर आकनांतलें वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण चतुरांस म्हाका भलायकी मेळटली.
मातुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ससनी जिविताच्या खणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. सांपियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारी आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाव भयणीचे सेवेंत जीवन सर्व कृपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वसून यात क्रिस्तचे शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. आतां वंड्याचेर आशिर्वाद, त्या उपरांत तेलाचेर आनी आमचेर वैयक्तीक तरान सोम्याचो आशिर्वाद आमी मागया. सोम्याचे नांवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें आनी आमचे बाप तुजे मुख पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. मोगळ बापा आमचेर तुवें सांपाद्रिपेचे विनवणेन वतल्या सर कृपे देण्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. सर वस्तू तुजे तान उपजतात आनी मनशां दादूस करतात. तर ह्या वेळा आमी मागता हांगासर हाडलेल्या उंड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे उंडे स्विकार करतले आमच्या आत्म्या तशें कुडीक बरी भलायकी घटाय आनी पोशण मेळूं. हे स्विकार केल्ले आमच्या जिवनांतली सड पिडा शिडा गूण जावं. हे मागणे आमी बोतीर बावरता सांपाद्रे पियोचे विनवणेन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां पयलें तेलाचेर आशिर्वाद आनी उपरांत आमचेर आशिर्वाद. सर्गींच्या दयाळ बापा, तुवें तुज्या पुता ह्या संवसारांत धाडलोय. ताणें हर एकल्याक बरें केलें. आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. मोण्यांक ताणें उलोवचें बरी केलें. कुड्ड्यांक ताणें दिश्ट दिली. बेऱ्यांक ताणें आयकुचें बरें केलें. तोंट्यांनी चलचें बरें केलें. खोडकारां नितळ केलें. देंवसार लागलेल्यांचे देंवसार ताणें सुटयले. आनी हर एका वर्गाच्या लोकांच्या गरजेक तो पावलो. हांगासर हाडलेल्या ह्या तेलाचेर तुजो दैवीक आशिर्वाद घाल. हे घडये आमी कोणाक मागता तांकां खंयचीय अस्कतकाय आसा, पिडा शिडा आसा, ती सोडून वचून दी. सर वायटांतल्या विघ्नांतले तांकां निवार. तांच्या उतरांनी करण्यांनी आनी तांच्या नडत्यांत वा चिंतपांत कितेंय वायट आसा जाल्यार ह्या तेलाच्या मागणे वरवीं तांकां बरें जावं दी, बरी भलायकी मेळोवन दी. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. एक घडीभर आमी आमचे दोळे धांपया आनी सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर आमी मागया. आमी हर एकली सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर, हर एका वर्गाच्या लोकां खातीर केदाळ मागता. आमचें मागणें शक्तिवन जाता, बलिश्ट जाता. आतां आमचे दोनी हात आमी आमच्या तकलेर आमी दवरया. सर्गींच्या भोवदाळ बापा, ह्या तुज्या भावाचेर आनी भयणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आयच्या दिसा हांगासर वेळ दिवन ह्या आराधनाक येवन हांगासर मनशाचें बलिदान भेटोवन आनी हांगासर तेर्सांत आनी हेर देवासभांनी तांणी भाग घेवन तुजो आदार, तुजी कृपा, तुजो मोग जाडला. ह्या संदर्भाचेर ह्या भयणीचेर आनी भावाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां तूं बरी भलायकी दी, मतीक समाधान दी. ती कितें आशेतात एक घडये सांपाद्री पिवच्या मजतीन तांचे सर इरादे, तांची मागणी, तांची तेसावां तूं मानून घे. तांच्या काळजा मनांतली भिरांत आनी आखांत खाण उडय. शांती समाधानाचें दायज जावं दी तांचें जिवीत. आनी ती कोणा खातीर मागता तांकां सगळ्यांकी बरेंपण जावं दी. हर एकल्याच्या कुटुंबान सुख संतोष शांत समाधान माया मोग रास करून दी. कसलें देंवसाराचें सैतानाचें आतां खंयचीय वायट वडणी तांचेर जैत वरिना जावं. ह्या तुज्या भावांचेर आनी भयणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.
बरकत बगेन को सच्चे कुरवेन नेवरांक आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.